आता कितें करपाचें तें कळना म्हूण परत एकदा तुमच्या मुखार आमी आयले। एक गजाल तुमकां याद करून दिता। सुमार 3-4 दिसां पयलीं आमचो रिपोर्टर हनुमंत नगलूर आनी कौशल पालेकार ओल्ड गोवाच्यान फेस्ताक वचून येता आसतना तांच्या नदरेक हातकात्र्या खांब्याक कोणे तरी हळडुवो रंग मारला म्हणून नदरेक पडले। आता हो खांबो तसो ऐतिहासीक पोर्तुगीज काळा सावन तो आसा। आमचे दायज ते ताका राखपाचे सोडात, पूण हळडुवो रंग मारप म्हणजे पिशेपणा। आमी ती बातमी केली, कोणे केले हे जाणा जावन घेवपाचे प्रयत्नूय केले आनी कळ्ळें की कुमारजुवेचे आमदार राजेश फळदेसायान आपल्या वाडदिवसा निमतान ब्युटिफिकेशन म्हणून ह्या खांब्याक हळडुवो रंग साड्डायलो आनी उपरांत फुलाय बी घालून त्या ब्युटिफिकेशनाचे उद्घाटन केले। आता अशें म्हणटा की ब्युटी लायज इन दी आयज ऑफ बिहोल्डर, म्हणजे प्रत्येकाक आपले परेन कितें सुंदर दिसता हे ताजे मत। तांकां घडये हळडुवो रंग लायिल्लो खांबो ब्युटिफूल दिसत, पूण तशें करप सारकें नाशिल्लें। आतां हें इतल्यान सोंपना। गोंयचे आर्किओलॉजी मंत्री म्हणजे पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी ह्या खांब्या पासून कांय अंतराचेर खात्याचे कार्यालय उगडलें। आमकां दिशिल्लें ह्या कार्यालयाच्या उद्घाटना निमतान ते ह्या खांब्याचो हळडुवो रंग पुसून आनी पुरातत्वाचे म्हत्व आशिल्ली वस्त कशी सांबाळची हाची देख दिवन उद्घाटन करतले, पूण तशें कांय जावना। तांणी ह्या खांब्या विशीं एक उत्तर सुद्दां काडूना। आमकां कितें करप तें आतां सद्या तरी कळना। कोण ह्या खांब्याचो रंग पुसतलो? तुमचे कडेन जाप आसा जाल्यार तुमी कॉमेंट करून सांगात। पूण आमी वाट पळयता की सरकार येवन रंग पुसतलो आनी आमी अभिमानान ताची बातमी करतले। तुमी पळयतात GNH।